ओनू सामको बस स्टँड आले तर तुम्ही कुडचडेचो परत ओनू तुम्ही इक्विपमेंट्स न्यू वाढल्या सगळे न्यू वाढल्या ढोल ताशा कोणाच्या फुड्या पांय पडपाक दिल ना विलेज काबरात सर. ओके आम्ही असा आता देवतेवाडा कुडचडेम आणि आमच्या मुखार असा प्रबल नरकासूर रेडी झाला. नरकासूर थोडे काम म्हणला बारीक बारीक त्याच्या सध्या आमगेले सगळे फिनिशिंग ऑलरेडी झाले कडेन आहा. ओके थोडे फिटिंग करप चालू आहा. आमचे वेल्डर आमचे बेंडर ते सगळे चालू आसा. चालू आसा. सो आता तुम्ही कॉम्पिटिशनाक खंय खंय वयतले आज ओनू? आम्ही कॉम्पिटिशना फर्स्ट म्हणटा ते आमी सावड्डेची सावड्ड्या वचों शकना सध्या. फर्स्ट सावड्ड्या वर आमी भायर वचना. सो सावड्ड्या ओनू टफ कॉम्पिटिशन आसतलें तर सावड्ड्या आसतलेंच कित्याक आतां पयलीं सारकें नरकासूर उरलें ना. मॉडर्न जालें. कोण्याचे गेले भितर गेले नाचयले. आमचे पयलीं आमी सामके भुरगे आसतना आमी नरकासूर अशेंच कोण्याचे करप बाजारां व्हरप नाचप तेन्ना कॉम्पिटिशन बीन टफ लेवलार आसना न्ही. आतां नरकासूर अशें आसा की नरकासूर कितले कर खंय तरी कमी पडटा आमी. सो आमी एक बारीकशी ट्राय केल्या की आमी कितें नवीन करून दाखोवपाचें. हय ओनू कितें तरी नवीन आसा. सो तुमकां हांगा तुमी करता न्हू भरपूर दीस पळयता तुमी दीस रात काम करता इवन नायट शिफ्ट सुद्दां तुमी चलयता. सो कितले भुरगे तुमची टीम आसा? अशी टीम आसा 100-120 सुमार भुरगे. 120 सुमार. आणि खंयचे खंयचे तुका सांगू भुरगीं इतली उमेदीर काम करतात ते भुरगीं मुखाल्ली कितें आसा तें काम पयलीं सांग म्हणटा. हय मुखाल्लें काम उमेदीर जावन भुरगे आपल्याले हें करूं सोदता. हय सो आपले पर्सनल सगळे काम दवरून ते हांगा येता. काम दवरलेला उमेद. हांव इव्हेंट घेता एक्चुअली इव्हेंटाचें काम आसा तें हांवें सायडीनूच दवरलेलां. सद्या त्या भुरग्यांक म्हाज्यान पळयता की वचपाचें हें तें. पूण हे भुरगीं इतली हें करता की आमी रातचे सकाळचे घर पावले केन्ना काय परत देवळां येयलो काम करपाक अशें. आनी हांगचे खंयचे आयचे गांव तुमकां गांवांतले भुरगे कितें नांव घेवपाचें? चार वाड्या आहा हांगा. देवतेवाडा, निबाग, वस्तवाडा, खांडेवाडा. एक 4 गांवाचे भुरगे मेळोन अशें तशें आमगेले 170-180 कामां भुरगीं सदां येता. एक 100-150 सुमार भुरगीं येता. 100-120 सुमार. सो फायनान्शियल हेल्प तुमकां कशी आसा? हेल्प म्हणल्यार आमची सामकी डावन आशिल्ली. भुरगे कामां वयता पूण सद्या भुरगे तितलेच जोडून अजून जायना. पयशे खंय तरी कमी पडटा. पयशांक लागून काम थोडे उरता. सो आमी एक आमदारा उतर घातलेले. वर्सान वर्स आमकां आमदार हेल्प करता. पूण आमी इतली उतर घातना की चड केन्ना मागले ना तुमी. आनी भुरग्यांक आमगेले लोकां सारके भुरगे की हाडले पयशे हेका मोडले पार्ट्या मोडले तशें ना. आमी ते पयशे हाडटा ते नरकासुराकच काबार जाता. हाडलेले पयशे नाच जाता. सुमार आमी एस्टिमेट काडलेलो 8.5 लाख सुमार नरकासुराचो. आमदारा फुडें आमी प्रस्ताव मांडलो. आमदारा सांगले आमगे सरास सर की आमी नरकासूर करपाक मुखार सरल्या. लोक इतली हायफाय करता की आमी खंय तरी कमी पडटा. सो आमकां कितें तरी तुजी सायडीच्यान आमकां कितें तरी उतर दी की आमी तुमी मुखार आमकां काडपाचें. कित्याक आमगे भुरग्यांक चडपाक आनी खंयच्यानूय चान्स ना. सो आमी आमदारा कडेन उलयले की आमकां असो हेल्प जाय. 8.5 लाख एस्टिमेट जाता. आमकां नवी चेसी जाय. चेसी तुमी पळयल्यातच.
हायड्रोलिक इंजिन स्टार्ट होईल आनी हायड्रोलिक तेका प्रेशर जाय मुवमेंट हातीन बितीन करपा सारकें आतां मुवमेंट उरना कित्याक लोकांना तशें आसा गाडये बसले कडेन सो आमदारान म्हणलें प्रबल तूं मुखार सर आपूण कितें आहा तें तुका हेल्प करता सो आमदारान आमकां कोणाचेच फुड्यान पांय पडपाक दिलें ना निलेश काब्राल सरान सो आमदारांचो हेल्प आसा तुमकां भरपूर सो अंदू म्हाका दिसता नरकासुराचे मसल्स वाडल्या मसाल वाडले आनी बॉडी वाडल्या आनी सगळें कामूय वाडलां सो अंदू सामको बस स्टँड हालयताले तुमी कुडचडेचो हय आमी ट्राय करपाक सोदता न्हू रोज ट्राय करतले हय बस स्टँड हालोवपा सारकें सो नरकासुरा बरोबर तुमकां कृष्णा आनी त्या रथाचेरय ध्यान दिवपाक पडटा ते बी कृष्णा सद्या नाचपाची प्रॅक्टीस करता वत करपाची प्रॅक्टीस हय करता परत अंदू तुमी इक्विपमेंट्स न्यू हाडल्या सगळे न्यू वाडल्या ढोल ताशा न्यू सगळे आनी एनी कितें आनी तुका नरकासुराचे कितें सस्पेन्स आमकां 2 तोंडां सस्पेन्स म्हणल्यार 4 हात कितें आसा सस्पेन्स आमगे खूब आसा ते आतां लोकांक दाखयताले ते सांगून पयलीं फायदो ना न्हू हय ते लोकांक दाखयताले कितें आसा तें हय आनी एक ट्राय करताले आमी कितें कुडचडकार आसा ते करपाक सो कुडचडकार एवरी इयर वयर वयर सरत आसा वयर सरत आमी आनी अंदू सामकें अंदू म्हाका दिसता सामकें टफ जातलें कॉम्पिटिशन सगळे आनी आमी शिगम्या सायडीच्यानय दाखयलां लोकांक हय हय ते कुडचडे काकोडा शिगमोत्सव समिती म्हणटा ती हय प्रायजां काडल्या तुमी रावता हय की आमी येतले केन्ना आनी परफॉर्म केन्ना तशें आमगे नरकासुराकय रावता हय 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 सो हे इतलें म्हणून आमकां आमी काबार करया तुमच्या टिमीक बेस्ट ऑफ लक दिवया यस थँक्यू सगळ्या कडेन वचा तुमी आनी प्रायज जिता सर थँक्यू जालें रे बाई तुमगे नांव कितें नांव संदीप नायक आनी तुमचें रे सचिन सो ही आसली आमची देवटेवाडा कुडचडेम टीम आनी तेंचो नरकासूर करप लास्ट स्टेजीक चालू आसा अंदू सामकें गडगडीत कॉम्पिटिशन जातलें कुडचडे सो तुमी येवचे आनी ह्या आमच्या कुडचडेच्या आनी सावर्डेच्या नरकासूर जी ती मंडळां आहा तांकां ताळे मारून सपोर्ट दिवचो आनी असोच जर तुमकां व्हिडिओ आवडला जाल्यार म्हाजो चॅनल सबस्क्रायब करचो आनी व्हिडिओ बी शेअर करचो थँक्यू